आयज कुंकळे म्युनिसिपालिटीची एक मीटिंग आसलेली, स्पेशल मीटिंग टू डिस्कस अबाउट द अपकमिंग 2026-27 बजेट. आणि मीटिंग बरे तरेन स्टार्ट जावन बजेटीचेर डिस्कशन जालें, खोलायेन डिस्कशन जालें, जवळ 2 वरां डिस्कशन जालें. आनी 12:50 सुमारे मिटींग सोंपपाक पावली. आनी सोंपता आसतना एक कोण मनीस मंगलदास प्रभू हो आपले एक कागदशे घेयले आनी 4 पर्सनाच्या टेबला फुडें येयलो आनी बसलो. आनी एक सांगपा लागलो की आयज म्हणपा लागलो तुमी ह्या वर्साची शिगमोत्सव कमिटी आसा ती म्हणपाक चेंज करपाची. सो हांवें त्या उतरान हांवें कितें म्हणलें, एक सांगलें की कुंकळे म्युनिसिपालिटीच्यो मिटिंगे जातात जाल्यार एक 3 दिसांचे स्पेशल मिटींगे खातीर नोटीस दिवपाक जाय पडटा आनी जाल्यारच स्पेशल मिटींग करपाक शकता. त्याच उतरान एक दीपक देसाय हो भिवशा, ताका कोण मुटला म्हणून म्हणटा, तो म्हाज्या आंगार येयलो आनी मारपाक येवपा लागलो म्हाका. आनी मारपाक येता आसतना एक वक्तव्य केलें तेणें. त्या वक्तव्या भितर हांवें आज DYSP सारकें बरोवन दिला, तुका चेडयेच्या कापतलो आनी जितो मारतलो आनी सोंपयतलो, फकाणां करनाका म्हणपालो. त्या वक्तार सगळे तेजे बरोबर एक लोक आसले, ते बी एग्रेसीव जाले. तेन्नाच कंट्रोलान जाता आसतना हांवें 4 पर्सनाक सांगलें, बाब तुवें हेजेर एक्शन घेवपाक जाय म्हणून. तो म्हणपालो आपूण हेजेर एक्शन घेवपाक शकना. तेजे नंतर तूं म्हणपालो वचून कंप्लेन कर पुलीस स्टेशनार. हांवें पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केली. आतां DYSP हांव मेळपाक येयल्लो एक कंप्लेन घेवन, कारण खंय तरी म्युनिसिपालिटीक मिटींग घेता आसतना सुद्दां कुंकळ्याक कावन्सिलर सेफ ना. आयज लोकांनी कळून घेवपाक जाय. ह्या झगड्याची फाटली जर पाळां काडली जाल्यार काल सकाळी सेक्रेटरिएटान एक मिटींग जाली एका आमच्या LOPच्या ऑफिसान पणजे. त्या LOPच्या ऑफिसान हेच मनीस आसले. हेणी काल म्हाका अशें दिसता की काल गुंडागिरी थिंगच्यान स्टार्ट केल्ली, थिंगच्यान मनीस धाडलेले, म्हळ्यार थिंगच्यान ट्रेन करून हांकां धाडल्या कुंकळे म्युनिसिपालिटीन म्हाजेर अटॅक करपाक. अशें तरी म्हाका तरी एक दुबाव पडटा. हितून युरी आलेमा फुली इन्वॉल्व आसा. कारण कशें आसा, 6 फेब्रुवारीक एक मिटींग जाली म्युनिसिपालिटीन आनी सगळ्यांनी डिसायड केलें की ह्या वर्साचो शिगम्याचो अध्यक्ष, शिगमो पिरियडाचो अध्यक्ष जातलो तो उद्देश नायक देसाय, हांव जातलो म्हणून. पण खंय तरी युरी आलेमाक खर्चोवपाक लागले, युरी आलेमाक खंय तरी दुखपाक लागले. तेका लागून तेणें प्रत्येक सगळ्या कावन्सिलरांक तापयले, सामक्यो भंयो दिल्यो. आनी काल सकाळ फुडें तांकां सगळ्यांक LOPचे ऑफिस पणजे पर्वरी आपोवन वयले आनी सांगलें की हें जावपाक जायना, फाल्यां तें चेंज करपाक जाय म्हणून. आनी तशेंच ते जे कोण अलेज ते पयलींची जी स्कॅमां केल्ले मनीस आसात तेय बी येयल्ले थिंगा पणजे. तांकांय सांगलें फाल्यां तुमी म्युनिसिपालिटीन आसा, फाल्यां तुमगेलें सगळें काम निपटा जालें आनी तुमकां फाल्यां शिगम्याचो प्रेसिडेंट तुमकां करतले म्हणून. आयज खंय तरी चिंतून येता की कदाचित हांव एक 12-14 वर्सां पयलीं हांव शाळेक आसलो तेन्ना कुंकळे अशीच दादागिरी चलताली आनी दादागिरी खूब दादागिरी वाडलेली. तेन्ना 2012 मार्चाच्या म्हयन्याक दाखोवन दिल्ले कोण खंय कोणाक कशें घर धरपाक मेळटा तशेंच. ह्या फावटी प्रत्येक हांव आज कुंकळकाराच्या वतीन सांगता की ही दादागिरी परत वाडल्या. ह्या 27 युरी आलेमाक घर धाडपाकच जाय. आज कुंकळकार उलयनात, पण जसो जसो टायम येतलो ते उलोवपाक चालू करतले. तुज्या आंगार जेन्ना येलो पळय तो मनीस, हय, दुसरे कावन्सिलर्स काय कावन्सिलरान सगळ्यांक सांगले, सगळे म्हणपाक लागले हे दिस इज रॉंग, सगळे आबूज जाले. पण कशें आहा, खंय तरी एक ताका युरीन ट्रेन करून धाडलेलो असं तरी म्हाका दिसता. हांवें एक पुलीस स्टेशनार लेटरूय बरयला की त्याचे मेडिकल एक्झामिनेशन करचें, कारण तो पीन येयल्लो आसूं शकता, ताका पिवन धाडलो आसूं शकता. कारण इतिहास आमी जर कुंकळची इतिहास काडलो जो दादागिरी आनी गुंडागिरी चलतालो तो आज खंय तरी आज तसली पयलींच्या भशेन आतां चलपाना. डिक्टेटरशीप कुंकळ्याक चलपाना. आमी पुर्तुगीजांक सुद्दां धांवडावन गायलेले, तशें करून हिंगाय बी सेम जातले. आज हेकाय धांवडावन घालपाक पडटलो. कुंकळची म्युनिसिपालिटीच्यो मिटींग्यो खंय तरी कुंकळच्या म्युनिसिपालिटीक कुंकळच्या भवितव्या खातीर जावपाक जाय न्हू. त्यो मिटींग जावचे पयलीं आदली दिसाक वार्का वचून प्लॅनिंग करून म्युनिसिपालिटीची मिटींग पाड घालपाक जायना. ही म्हाजी मागणी आसा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.